हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर आमी ह्या गोयच्या सगळ्या राजकारण्यांक माथ्यार बसोवन दवरले. हे एका पक्षान निवडून येयले आणि लोकांचो विश्वासघात करून दुसऱ्या पक्षान गेले आणि आता पणजे थंय वचोन कितें छाती ठोकून उलयतात सारखे. असले फटींग राजकारणी मात आमी पळोवंक ना रे बाबा. बारीकशी कविता बरयल्या. आमी 8 जाण विश्वासघातकी कवितेचे नाव. देवाक आमी भियाना, शपथी खावन देवाची सुद्धा केली आमी फकाणां. निवडून येयले एका पक्षान, पैशा खातीर लोकांक फटोवन गेले दुसऱ्या पक्षान. अरे तुम्ही लोक आमचे काय करपाक शकना. आमी आयज सत्तेर आसा, बोब मारा तुम्ही, कांयच जावपाक ना. मडगांवचो म्हणटा म्हाका प्रसाद लागलो. हांव स्वता प्रत्यक्षान देवाकडे उलयलो. देवान सांगले म्हणून हांव कमळान विलीन जालो. म्हाका परत चीफ मिनिस्टर जावपाचो आसलो. ह्या मेल्यांनी हाडून म्हाका खिळ्याक लायलो. तो म्हणटा ह्या मेल्यांनी हाडून म्हाका खिळ्याक लायलो. मुरगांवचो म्हणटा हांव इलेक्शनां करून करून थकलो. हांव खूब खूब रिणान आसलो. तुमकां खबर आसा सेक्स स्कॅन्डल काडपाक कितलो पयसो लागलो. जिखोंक नासलो जाल्यार मुंबय सीएसटी कडेन भीक मागतलो आसलो. पक्ष बदल करूंक ना जाल्यार कोटी आनी कोळशाचो पयसो कसो मेळटलो आसलो. कोटी आनी कोळशाचो पयसो कसो मेळटलो आसलो. कुमारजुयाचो म्हणटा म्हाजे कडेन खूब पयसो आसलो. इतक्या पयशाचे कितें करूं तो हांव विचार करतालो. नजर पडली कुमारजुया मतदारसंघाचेर, साध्या भोळ्या लोकांचेर. पयशे मोडून लोकांचो विश्वास जिखलो आनी फामाद जालो. पयशे रिकवर करपाक कमळान विलीन जालो. पयशे रिकवर करपाक कमळान म्हणटा तो विलीन जालो. नुवेचो म्हणटा दिस वॉज माय लास्ट इलेक्शन. I am very old. The decision which I took was very bold. I didn't care about the people. I didn't care about the people. I have a lot of money. I am a bhatkar. For the sake of power, I fooled cool Munkar. That's why I supported double engine Sarkar. साळगावचो म्हणटा म्हाका राजकारण मात कळनासलें. साळगावचो म्हणटा म्हाका राजकारण मात कळनासलें. ह्या 7 जाणांनी मेळून पैसे कशे करपाचे ते म्हाका शिकयले. म्हाका आता कोटी मेळ्ळे. इलेक्शनाक मोडलेले ते पैसे परत मेळ्ळे. आता म्हाका कोणाची गरज ना. फुडले फावट हांव इलेक्शनाक रावपाक ना. पैसे मेळ्ळे, इलेक्शनाक रावतलो कित्याक. कलंगूटचो म्हणटा म्हाजेर खूब प्रेशर आसा. प्रॉपर्टी खातीर सरकार म्हाज्या फाटल्यान लागलेलो आसा. हांव कमळान विलीन जायना जाल्यार म्हाज्या फाटल्यान इडी लायतले आसले. म्हाका भितून उडोवन त्रास करतले आसले. फुडें इलेक्शनाक रावपाक सारको भायरो करतले आसले. तो म्हणटा फुडें इलेक्शनाक रावपाक सारको भायरो करतले आसले. शिवोलीची म्हणटा हांव पतिव्रता, म्हाजो घोव थंय हांव. तेणें कितेंय करूं हांव तेकाच साथ दितले. तेच्या बऱ्या वायटाक तेच्या बारा उबें रावतले. मेले न्हू, काबार जालो जाल्यार म्हाका कोण पळयतलो. तो सोंपलो जाल्यार हांवूय पेजेक लागतले. तो सोंपलो जाल्यार घोव सोंपलो जाल्यार हांवूय पेजेक लागतले. लोकांचे आमकां पडोवन वचोंक ना. आमी विचार करता आमची शिटां कशे राखतले. लोकांचे आमकां पडोवन वचोंक ना. आमी विचार करता आमची शिटां कशे राखतले. सांताक्रूजचो म्हणटा म्हाजे कडेन बाणावलेचो राजकारणी येयलो. सांताक्रूजचो म्हणटा म्हाजे कडेन बाणावलेचो राजकारणी येयलो. म्हाका समजोवपाक खूब दीस तो म्हज्या फाटल्यान लागलो. अशें दिसता तेकाय थोडो फायदो आसलो. अशें दिसता तेकाय थोडो फायदो आसलो. म्हाका वचपाक नाका आसलें. पूण लास्ट मिनटाचेर 1 झिरो वाडयलो. अशी असली विश्वासघाताची कथा. वर्सान वर्सा चलोवन आयल्या ही प्रथा. कोणूच जाणून घेयना गोंयकारांची व्यथा. तरी आमी सगळे ह्याच बुरच्या राजकारण्यांक साथ दिता. विचार करा. देव बरें करूं.